ගලට එම් පාර ගේනවා තුන් දත්තේ රූට් ගේනවා आज हाँ एज अ प्रेजिडेंट आ शतकार पाली शतकार असोसिएशन हमारे फार्मास पड़ेला वो तोरव गायला तोरव बोर आ बोर आ तो आता तंका पोतन तो शतान ये घाल कंप्लीट कर आता पाउस तरी डिले जो संगने प्रमाणी हम तो पड़ेत जा एक इफेक्ट जावपाक शकता पूण आता ये नेचरल न्हू आमी आमच्यान फकत देवाक मागपाक जाता साहेब पावस बेगीन घाल आनी हांकां आमचे शेत रोयताय ते भाव भयणांक हे बरे भाशेन रोंपपाक आदार मेळ्ळा पुरो कित्याक आमचे सगळी ग्रीनरी आनी तेणी एफर्ट केला आतां म्हाका दिसता उणें आतां मनीस 10 दिसां जाले मनीस जातलो तेणी येवन सगळें साफ करून आमच्या बरे भाशेन तो तोरवो किल्ला फकत आतां देवा गेले हो पावस घालून आमकां बरे भाशेन तांकां काम करपाक मेळपाक हांव सुमार 25 वर्सां जालीं एज अ जनरल सेक्रेटरी ऑफ पाली तोडे शेतकारांचे एसोसिएशन म्हूण काम करतां आनी आयज आमी हांगासर तुमी पळयलां हे आमच्या सगळ्या शेतकार भावांनी हांगा हे तोरये घातलेले आसा हे तोरये आमी कितें करता तेंचे कॅपेसिटी आमचे हेचे प्रमाणे आमी ते 22 दिसांनी काडून जमनीक लावपाक जाय सो ते 22 दिसांनी काडून जमनीक लावपाक म्हणल्यार आमकां पावसाची गरज आसा सो पावस 22 दिसांनी पडलो जाल्यार आयज आमी शेतां सगळीं रोपून काडपाचे पूण आजून आमकां देवाचो टायम हे येवंक ना देवान पावस घालो आजून पडो ना पूण आमी देवा लागीं मागपाक जाय हो पावस बेगीन घाल म्हूण कित्याक समज हे आमच्या तोऱ्यांक आनी एक 8 दीस तर गेले मागीर हो तोरवो आमकां कित्याक शिरी पडना कित्याक एक फावटी एक म्हयनो जेन्ना हे तोऱ्याक कंप्लीट जालो आमी घातले ते जमनीक तो काडल्या उपरांत आनीक दुसरे जमनीक लागपाक तेका मूळ येवपाक तेका पाळ रूट येवपाक पॉसिबिलिटी ना म्हणून ते दुसरे जमनी लायले जाल्यार मोरपाक शकता सो तेका लागून आमी फकत देवा कडेन मागपाचें आनी हे जे आमचे आसा हे परिस्थितीचेर आनी एक 8 दिसां भितर देवान आमकां बेगीनच पावस दिवचो आनी आमी शेतां आमची रोंपपाक करचे चालू जावपाचो आसलो 8 तारखेर पूण सांगले केरला एज पर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट 4 तारखेर केरला स्टार्ट जावपाचो आसलो पावस आनी 1 वीकांनी म्हण 10 तारखेर म्हणून गोंयां पावतालो म्हणून ह्या वर्सा ते कितें एक मोड जाले आनी ते मोडान तो पावस पयस जालो अशें लोक उलयता सो तेचेर हांव कितें म्हणपाक सोदतां जेन्ना पावस आमकां पडपाक जाय आसलो ते डेटीन पावस पडना आनी चड करून आमी आमचो फादर जॉर्ज लोतोली फार्मर्स एसोसिएशन हाचो एक फादर जॉर्ज क्वाद्रूस म्हूण आमकां हीं थोडीं शेतां आमी ताच्या मिशिनाचेर रोंपता सो तेणें आमकां हांगा 10 तारीख आसली तें रोंपपाक पूण आतां ते फादर जॉर्जीन आमचे बेबी सिडलींग घातलेली आसा तेजी ती हेका उदकाक लागून तेजी तशी आसतली वो तो आमकां हें करतलो म्हूण आमी देवाचेर विश्वास दवरता पावस बेगीन पडून तो आमकां हांगा ती हाडून रोंपपाक सो हे इफेक्ट पावसाक लागून हें सगळें जाता नाजाल्यार तेन्ना आमी ती सगळीं 10 तारीख म्हणल्यार शेतां रोपून जावपाची आमची करपाक जायना कित्याक पावसान शेतान उदक जावपाक जाय उदक आमी एक्युमुलेट आनी कशें करूंक शकना कित्याक आमचे कडेन आनी कांय सोर्स ना उदकाचो फक्त पावसाच्या उदकाचेर रावपाक जाय आमकां आनी ऑल्टरनेट आमकां अशी नाला बाला ते तशें कांय ना आमचे कडेन सो पावस पडलो तेन्ना आमकां शेतां उदक जाता तेन्ना आमी रोपूंक मेळटा आमकां ना जाल्यार कांय ना आमगे पाली शेतकारांचो थोड्याचो असोसिएशनाचो आनी हांव न्हू मुगेले शेपाय प्रमाणे हांव शेतां येतालो त्या प्रमाणे हांव सगळें म्हायती जाणा त्या प्रमाणे हेज्या पयलीं हीं शेतां रोवन जावपाक जाय आसलीं ती आमगे आतां पावसा लागून डिले जाताय पावस पडलो ना न्हू सारको म्हळ्यार आमी देवाक मागताय की आमगे पावस पडून आमगे हीं शेत रोवपाक बेगीन मेळ्या पडून आनी ते तितल्या तेंपा भितर तेका जमनी उबास जाता आनी तितल्या तेंपा भितर ती पिकपाक जाय तेन्ना तें बरें जाता पावस डिले जालो जाल्यार पिड्ड्यार जावपाक शकताय आनी त्या मागीर तेका हें बी लागता मूस लागता कितें लागता कोणस हें जाता तेदोन वाल लागता तेदोन ती पिड्ड्यार जावपाक शकता